Sunday, so non working day. So आमकां 6 वरांक सुमार सांजची इविनींग कॉल आयला की one person drown in the waterfall near Sirse panchayat. So local पंच आनी आमचो एक फायर फायटर हांगा म्हापसाचो की तो थंयच रिसायडींग करतालो. सो एग्जॅक्ट लोकेशन आमकां तेंच्यांनी दिलें. Immediately, with help of the anchors, we are use two anchors. So हांव एक आनी म्हाजो एक फायर फायटर एक, टू एंकर आमी मारले एट अ टायम. सो म्हाज्या एंकराक तो इमिडिएटली लागलो आनी ताका आमी इमिडिएटली ताका रेस्क्यू केलो आनी hand over the PSI Colvale Jadhav for further inquiry. तेच्या कडेन हांव हँड ओवर केलो. सो तेजें नांव बी कितें कळ्ळां? तेजें नांव आसा आकाश, आकाश सुरेश नायक. अशें कळोन येयला की तो working in police constable in Porvorim police station. तो थंय फ्रेंड्सां वांगडा गेल्लो? तेजे फ्रेंड्स आनी लोकल कांय तरी लोक आसले. सो ते एक संडे आहे, मजा करया, मजा करया म्हूण काय जाला, तो सारकी आतल्यान प्लेस, सडनली लोकांची ह्या ना, ते ये वचप अशें कांय ना. सारकें दोंगर हिलीच्या मदीं आसा ते, दोंगर दोंगर कठराच्या मदीं आसा. थंय आमकां तेजे रेस्क्यू ऑपरेशन केल्या उपरांत तेची बॉडी फायंड आवट जाली. एक्चुली कितें तेजें ब्युटिफिकेशन कितें करचें आसलें सिरसे पंचायती अंडर, मागीर कितें स्टॉप जालें आसतलें. आमचे लोकला कडल्यान आमकां कळ्ळें अशें कितें तें ब्युटिफिकेशन करपाचें आसलें. कितें खण ती? एक्चुली म्हाका ती खण कशी दिसता, पूण गरो आमी जो मारलो, एंकर जो मारला, तो जवळ जवळ 11 फूट सादारण सादारण खोल आसा, म्हणजे 4 4.5 मिटर खोल आसा.